आर्थिक वर्ष 2025-26ची प्री बजेट बसका राजस्थानात जैसलमेर जाली। बसकेक गोयचो अर्थमंत्री म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आशिल्लो। बसकेक मुख्यमंत्र्यान केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमणाकडे गोंया खातीर 10,000 कोटी दिवचे म्हणून मागणी केला। मुख्यमंत्र्यान गोंया खातीर 10,000 कोटी कित्याक मागल्यात ते पळयात। गोयच्यो खाजन जमनी सांबाळूक मुख्यमंत्र्यान 500 कोटीची मागणी केला। 350 वर्सां पयलीं गोंयच्या आदिवासी समाजान खाजन शेतां केल्ली। 18,000 हेक्टर खाजन शेतान खारे उदक येवन शेतां पिड्यार जाली। गोंयची खाजन शेतां रिवायव करूंक केंद्रान आधार करचो म्हूण गोंयची केंद्राकडे मागणी। कोंकण रेल्वेच्या रुळाचे अपग्रेडेशन करूंक 5,000 कोटीची मागणी। बंगळूर, पुणे, हैदराबाद सावन गोंयांत कांय मोजक्योच रेल्वे येतात। गोंयांत येवपी कांय ट्युरिस्टांकूय रेल्वेचो लाव जाता। IT सेक्टरांत कामाक आशिल्ल्यांक रेल्वेचो वापर मोठ्या प्रमाणात जाता। गोंयांत येतलो जाल्यार तांकां 10 ते 13 वरां प्रवास करचो पडटा। सुपरफास्ट एक्सप्रेस आणि वंदे भारत सारकिल्यो ट्रेनी हैदराबाद, पुणे, बेंगलोर ते गोवा रुटार घालच्यो म्हूण मागणी। पेडणे आणि पोरणे गोंय रेल्वे बोगदो 1992 ते 97 मजगती बांदिल्ले। पॅसेंजरांची सेफ्टी लक्षात घेवन पर्यायी बोगदो बांदपाक 1,500 कोटीची मागणी। 15व्या वित्त आयोगान सुचयिल्ल्या प्रमाण ट्युरिझम सेक्टराक 200 कोटी दिवचे। पर्यावरण बदल आणि रिन्युएबल एनर्जी खातीर 500 कोटी सुचयिल्ले तेवूय दिवचे। अस्तंत घाट इको सेन्सिटिव्ह झोन आशिल्ल्यान थंय उदरगत प्रकल्प करपाक मेळनात। गोंयच्या येणावळीचेर ताचो परिणाम जाता। ताच्या खातीर गोंयाक कॉम्पेन्सेटरी म्हूण केंद्रान 1,000 कोटी दिवचे। गोंयांत मोठ्या प्रमाणात पावसूय पडटा। डिझास्टरा विशीं खर्च करपाकूय पयशे जाय। अस्तंत घाटाची हिरवळ आणि बायोडायव्हर्सिटी सांबाळूंक जाय। गोंय मुक्त जाल्ले तेन्ना 1960 ते 70 मजगती गोंयांत उदकाची पायपलायन घातिल्ली। पायपलायन 60 ते 70 वर्सां पोरणी। पायपलायन टप्प्याटप्प्यांनी बदलूंक गोंयाक 1,000 कोटी जाय। गोंयाक 100% घरांनी पायपलायन जोडणी आसा म्हूण मुख्यमंत्र्याचो दावो। ह्या सगळ्या गजालीं खातीर गोंयाक केंद्रान 10,000 कोटीची आर्थीक मदत करची म्हूण मुख्यमंत्र्याची केंद्राकडे मागणी। प्रुडंटा खातीर ज्ञानेश्वर वरक।